Despite multiple complaints, the fallen signal at Mirshis under bypass remains unattended. Local express frustration, saying even we are tired now. The damaged signal continues to endanger motorists as authorities stay unresponsive. नमस्कार. आम्ही गेले 3 महिने झाले हे न्यूज घेऊन येता की हांगाची बातमी घेऊन येता. हे जे खांबो आसा, एक सिग्नल खांबो जो अंडरपासार आसा हांगा सबवेचे भितर, तो मेर्शे सबवे आहा थंयसर आसा. गेले 3 महिने हो असोच पडलेलो आसा. कोणूच कान हालयना ह्या हे काडपा खातीर. जो खांबो दिसता तुमकां असो 3 महिने जाले असेच पडलेले आसा. कोणूच कान हालयना. ना MLA ना सरपंच ना पंच मेंबर असेच पडलेले आसा. आनी हो 3 महिने जाले असेच आसा. जेन्ना आमी हांगा येयले, जेन्ना आमकां कोणी सांगलें की आमी तेच्याय पयलीं सांगलेलें की हांगा एक एक्सिडेंटूय जाल्लो, फक्त भुरगो पडलेलो, ताका मारूय लागलेलो हेका लागून. हे काळोख आसता हांगा हे अंडरपासान आनी कांय कॅज्युअलिटी जावपाचे चान्सीस आसता. सो हे अंडरपासान हे काडचे अशें म्हणून आमी हे केल्ले. बट आतां हे CM स्वता पोवचे हेचेर आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी स्वता पोवचे हे कशे तरेन काम चालू आसा हे मेर्शे अंडरपासाचेर. दुसरें म्हणल्यार आमी तुमकां दाखयता हांगासर हे अंडरपासान मार्केट लागलेलो आसा. जे हांगासर आनी कॅज्युअलिटी जावपाचे आसता चान्सीस की हांगासर हे फ्रूट घेवपाक, जेन्ना हे अंडरपासान लोक हांगासर रावता, जेन्ना फ्रूट बी घेवपाक रावता, तेन्ना हांगा रावता हो अंडरपास आनीक धाकटो जाता आनी हांगासर कॅज्युअलिटी जावपाचे चान्सीस आसता. गेले फावटी आमी सांगलेले हांगासर हे पंचायत आहा ती कितें करता, कितें एक्शन घेता हेचेर हे पळोवचें पडटलें. तशेंच हांगाच न्हू दुसरे वाटेनूय आमी तुमकां दाखयता. दुसरे वाटेनूय तशीच आसा. दोनी सायडीक हांगा मार्केट स्टॅब्लीश जावपाक लागला हांगासर.